आयचें गोंय एक नाजूक अवस्थेंत आसा. आमकां गोंयचो विकास जाल्लो आमी पळयतात, पूण विकासा कडेन पळयतना विकास म्हळ्यार प्रगती काय सूज हें पळोवपाची गरज आसा. ह्या विकासाक जर विकास म्हणपाक लागले जाल्यार आमी आमकां फटयता अशें नासलें. ही सूज आसा आनी ही सूज ही कायमची न्ही, तात्पुरती आसता. ती सूज वतकच मागीर मनीस आसा तो जाता. अशे अवस्थेंत आयज आमी आसा. आमी प्रगती बीन केल्या, पूण मानसीक प्रगती आमची कितली जाल्या. आतांच आमी अस्मिताय डे ओपिनियन पोल मनयलो. ओपिनियन पोल आमकां कित्याक जाय आशिल्लो? आमचें स्वामित्व सिद्ध करपाक जाय आशिल्लो. तें आमी स्वामित्व सिद्ध केलें खंय? काय आजून आमी दुसऱ्याच्या पोशांतल्यान उदक पितात? बारीक विचार करपाची गरज आसा. गोंया मुखार सगळ्यांत व्हडलो प्रश्न जर कितें आसा जाल्यार तो पर्यावरण. हांगासरल्या दर्या न्हंयचें रक्षण, झाडां पाडांचें रक्षण करपाची गरज आसा. फाल्यां आमी कितेंय हाडूंक शकता, पूण जमनीचो कुडको विकतो हाडूंक शकचे ना. म्हणून जमीन म्हणटा ती म्हत्वाचो भाग आनी तिचेर सगळें लक्ष केंद्रीत करपाची गरज आसा. आमची राखण जातना आमच्या पर्यावरणाची राखण जावप, झाडां पाडांची, निसर्गाची राखण जावप म्हत्वाचें आसा. आज आमच्या न्हंयांची जर परिस्थिती पळयली, तांचो रिपोर्ट जर पळयलो जाल्यार प्रत्येक न्हंय ही तुशी गळीव जाल्ली आसा. गोंय सुदारप किंवा गोंयचो विकास करप हें प्रत्येकाचें लक्षण आसा. हांव सुदारप म्हळ्यार हांवें म्हळां तशें सूज न्हय, खऱ्या अर्थान विकास जावपाची गरज आसा. त्या विकासांत मनीस येतलोच, पूण जनावरां किडी मुयो पासून येतल्यो आनी त्यो सगळ्यो एका हातूंत नमतल्यो.